भीतर सर अंकल तुझ्या घरात आलूया विवा संजय आमचो जो सांजाव आम्ही मनवता जो एवरी इयर 24 तारीख जुनाचे आणि आयज आमकां एक हे सेकंड इयर जे आमी सेलिब्रेशन आमचे एंटरटेनमेंट सेलिब्रेशन आमी हिंगा करता उपरांत 5 वरांचेर आमचो ट्रेडिशन जो रोजाराचो मागण्याचो सांजाव आमचो चालू जातलो 5 आणि 7 वरांचेर आमी आमचे रिवर फेसिंग तिका पावतले आणि ते दुसरे वाटेन आमचे बदमाश वाठाराचे लोक येवन आमी अशेंच मागणे रोजार करून आमचो हो आयचो दीस सांजाचो काबार करता। आयज आमचे मदें आसा आमचो गांवचो सरपंच जो नेवो सरपंच जाला आनी आयज आमचे मदें तो आसा आनी ताणें म्हाका जाय तो हेल्प केला हो सांजाव करपाक तो 1-2 उतरां उलयतलो। सगळ्यांक गुड इवनिंग। या आज 24 जून सगळ्यांक खबर आसतली। येस विवा सांजाव 24 जून आमचो सेंट जॉन बाप्तिस्ताचो आयज फेस्त आणि ह्या निमतान 24 जुना जशें वार्षिक पद्दती प्रमाणे हांगा बरे धडाकेबाज असो सांजाव हांगा सेलिब्रेशन जाता। आमचो म्हाजो मित्र आनी म्हाज्या पंचायतीचो जो खास करून पंच मेंबर आनी हांगालो लोकल पंच मेंबर रॉबर्ट फर्नांडीस तेन्ना जे निवडून येयल्या बरोबर तेंच्यांनी सांगल्या त्या पद्दतीन जस्ट आतां तुमी आयकलें की गेल्या वर्साच्यान तेणें ह्या वर्साचो सेकंड टर्म आनी असो बऱ्या पद्दतीन सेलिब्रेशन जशे आमचे कॅथलीक भाव आसात कोंकणी भाव आसात जायते हांगा कम्युनिटीचे हांगा आसात सेलिब्रेशन करतात। हे सेलिब्रेशन हे अशें आसा की सगळी दुखां सुखां विसरून एनिमिटीज जे आहा पळय सायडीक कडेन दवरून हांगा एकी कडेन रावतात। एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार दॅट इज अ सेलिब्रेशन। हांव खरोखरच बरें दिसलें हांगासर ह्या एनवायरमेंटान येवपाक। जायते कम्युनिटीचे हांगा लोक आसात नॉट ओन्ली कॅथलीक कोंकणी हिंदू मुस्लीम सगळे जायते आहात आनी हांव खरोखरच आमच्या सगळे हांगा भावांक जे जुनस्कार आनी इतर मांद्रे गांवचे सगळे ज्या नागरीक आसात तशेंच गोंयकारांक सगळे हॅपी सजाव म्हणटा हांव तेका आनी तेंच्या फुडें जे आयुश्य तेंचें आरोग्य बरें उरचें जशें म्हणून हांव रॉबर्टाक परतून एकदां हांव देव बरें करूं म्हणटा। अशें जे तेंचे एक्टिविटीज चालू दवरचे जेणे करून जे सगळ्या गांवच्या लोकांक जे आमचे जुनस्कार म्हणून नाका आनी जायते मांद्रेचे हांगासर येतात सेलिब्रेशन करता तांकां एक बरो प्लॅटफॉर्म दिता आनी हांगा म्हाका आपयल्या बद्दल आनी म्हाका 2 उतरां उलोवपाक दिल्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा। धन्यवाद। विवा सांजाव विवा सांजाव। आमी आमच्या प्रपंचाक चड आनी चड देव बरें करता हांगासर पावलो आनी आमचे मदें बसून रावलो देखून काळजान सान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सरपंचाक। विवा सांजाव। आशे वाड्यार आनी आशे वाड्यार जे सगळे म्हाज्या वाड्याले लोक क्रिश्चन भाव म्हाजे आनी तांकां सगळ्यांक विवाह सजाव हें सजाव पयलीं पासून पारंपारीक आसा आनी पारंपारीक ते मनयत आयले। हांव जेन्ना इलेक्शन आयलो तेन्नाच्यान म्हाजो तांकां फुलाचो वांटो फुलाची पाकळी अशी म्हणून हांव तांकां सदांच हेल्प करता
आणि आईज हांगा हे सगळें करता आसा उमेद भोगता की आयज देवाचो दीस, ह्या देवाच्या दिसा आयज आमचा बरोबर आसा आमचो सरपंच आणि म्हजे सगळे गांवांतले म्हजे भाव आनी भयणां खरेंच बरें दिसता की सगळे एकठांय जावन आमी हिंदू आसूं किंवा आमचे क्रिश्चन भाव सगळे मेळोन आमी हो सगळो सेलिब्रेट करता. तेचे खरेंच आनंद जाता आणि देवाचो आशिर्वाद ह्यो सगळ्यांचेर असोच रावचो अशी सगळ्यांक देवा लागीं मागणी. आयज 24 जून तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की सेंट जॉन बाप्तिस्टाचे फेस्त आणि त्या निमतान सगळ्यांक विवाह सजाव. ओके, सो आमी हांगा आशवे आसा, हांगालो लोकल पंच आमचो म्हाजो मित्र किरण सावंत आसा, हांगा डॅनिसूय आसा, तशेंच जायते हांगासरले ग्रामस्थ आसात ज्या पद्दतीन तेंचें सेलिब्रेशन पळोवन म्हाकाय दिसता की एक न्हांवचो, पण फुडें प्रोग्राम्स आसात आनी खऱ्या अर्थान अशें दिसता की एक फेस्टिवल हे डेली आसचें, पण आमकां ते दीस आसात ते तारखे आसात त्या प्रमाणे आमकां सेलिब्रेशन करचें पडटा. पण हे फिस्ट जावन आसात, हे सेलिब्रेशन जावन आसा आमचे कॅथलीक भाव हांगा अशे कॅथलीक भावच ना, जायते हांगा कोंकणी आसा, हिंदू मुस्लीम सगळे एकी कडेन रावून हांगा सेलिब्रेशन करतात. जे कोणाचे कितें डिफिकल्टीज आसात, कितें प्रॉब्लम्स आसात, जे वायटपणां सगळे विसरून हांगा एकी कडेन रावून जे सेलिब्रेशन करतात, खऱ्या अर्थान पळोवपाक गेल्यार ते एक्चुली खरें रियल सेलिब्रेशन. हांवें पळोवपाक गेल्यार सगळ्यांच्या चेहऱ्यार पळय हासरो चेहरो आसा. सेलिब्रेशन ज्या हेतून तेंच्यांनी करतात, ज्या स्पिरिटान, हांव खरोखरच हे सगळे हांगासले जे नागरीक आसा हांगासले आशव्याचे तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. परतून येता सगळ्यांक विवा आम्ही रेस्पेक्ट दिवता आणि आम्ही सगळे आम्ही गांवचे एकठांय जावन आम्ही वर्साच्या परंपरेक आम्ही आमचो सांजाव करता. हेच तेणी फुडें आमकां हेल्प करचें आणि सगळ्यांक रेस्पेक्टान ते एकवटान रावतात आणि आमकां रेस्पेक्ट दितात. जो पर्यंत आमची कामां जातात ते आमी तांकांय रेस्पेक्ट दितात आणि तेच तेणी फुडारपण करचें आणि आमी तांकां रेस्पेक्ट दिता. सगळे तेच तांकां हेच फुडें ते वर्साचे वर्स येवचें आमची इच्छा. हांव एक डेप्युटी सरपंच डेनीस ब्रिटो. आता आमचो न्यूली इलेक्टेड सरपंच प्रशांत गिरपावन सोडला. वॉर्ड नंबर 7 आमचो न्यू इलेक्टेड मेंबर किरण सावंत. तेणें आमच्या लोकां खातीर खूब करिता, बरें करिता आनी ते म्हाका हेचे फुडें कितें आहा तेणें हेल्प करता म्हणून सांगलां. बारीक बारीक डिफिकल्ट लोकांचे आसतात तो सॉल्व करतलो आनी तेची आमी अपेक्षा रावता. म्हाजो फ्रेंड प्रशांत तेणें सांगला तेणें कांय भिवपाचें ना, वॉर्ड मेंबर म्हाजो फ्रेंड, हितून तुमचे कितें आसलेचे प्रॉब्लेम आहा ते सॉल्व जाता.